हेब्रेवांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, पाडकुल्यांच्या आनी बोकड्यांच्या रोगतान केन्नाच पातकां काडून उडोवंक जायनात. ह्याच पासत संवसारांत येताना जेजून अशें म्हणलें, योद आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली. पातकां पासत होम आनी बोलयो तुका मानूंक नात. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पोले हांव येतां. पुस्तकाच्या कवल्याचेर म्हजे विशीं बरयलेलें आसा ते पोरमाणे तुजी कुशी करूंक देवा हांव येतां. पयलीं तो अशें म्हणटा, योद आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली, होम आनी पातकां खातीर बोलयो तुका मानूंक नात. आनी तरी आसतना हे सगोट समोती पोरमाणें भोंवतात. उपरांत तो अशें सांगता, हो पोले हांव येतां. तुजी कुशी करूंक हांव येतां. हे पोरी पयलीं बंदोबस्त काडल्या आनी दुसरी स्थापल्या. हेच खोशेच्या धोर्मान जेजू क्रिस्ताचे कुडीचो एकूच फावटी येवन जाला. आमकां पवित्राय मेळ्ळ्या. सर्वेस्पराचें उतर. उद्गार. सोबद मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. ताची महिमा आमी देखल्या.